प्लास्टिकाच्यो वस्ती पर्यावरण दूषित करतात. देखून हालींच सरकारान प्लास्टिकाच्या वापराचेर बंदी घातिल्ली. देखून एकदा वापरांत येवपी प्लास्टिकाचो वापर जावचो न्हय देखून म्हापशा बाजाराची तपासणी जाली, अशी माहिती मुख्याधिकाऱ्यान दिल्या. गोवा स्टेट पोल्यूशन कंट्रोल बोर्डा कडल्यान हें गावल्ली इंटिमेशन गावल्लें की देर पीपल विल बी इंस्पेक्टिंग टू चेक आउट अंडर द डायरेक्शन अंडर सेक्शन 5 ऑफ EPA ऑफ फेजिंग आउट ऑफ सिंगल यूज प्लास्टीक. त्याच्या दरम्यान आमकां तेंणी सांगलेलें की आमचे इंजिनियर आमचे जे मार्केट इन्स्पेक्टर आहा तांकां हेल्प करची म्हणून टू चेक आउट हाव पीपल आर युजींग इट ऑर वेदर एनी फायन इज टू बी इम्पोज. सो ऑन दॅट बेसीस आयज तेंच्यांनी इन्स्पेक्शन केलां आणि तेजो फुडें रिजल्ट बेस्ड ऑन द रिपोर्ट वील एक्ट if any directions come to us. They must have done a sample survey because the market is too big. A sample survey केला आसतलो हेंच्यांनी. We'll get to know about this only after the report. Okay. Whenever they give. It is also right also. People should avoid using plastic. It is all over Goa. म्हापशान अशें न्हू सगळ्याक तें आमचें already government is trying their best